page 9, A20. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावीन आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक कोट तुमच्या सोव्या आसू तुमचे सोवे आसू. म्हज्या भयणीनो आणि भावनो, आमकां सगळ्यांक बरेपण जाय, बेसांव जाय, तरयें जाय जाल्यार आमी देवाचें उतर पाळूंक जाय. आयचें पयलें वाचप आमकां अशें म्हणटलें, सुगुणी आनी नितीचें जिवीत योजना परस सर्वेस्पराक अदीक मानता. सुगुणी आनी नितीचें जिवीत कितें, जीव कसलें जिवीत मानना? पळयात, मिजासीचे दोळे, गर्विश्ट काळीज, खोट्याची दिवटी, मागीर फुटकिरी जीब, खोटे मनीस आनी मस्कुरी करपी, असले ताका मानना. कित्याक असले केले म्हणटत देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी जियेना. तर ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें भोगसणें आमी मागया. हांव पातकी सोरपोदेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या पासत भगवंत सदां सांकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सोरपोदेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. मागुया. प्रितीच्या बापा, जेजूच्या भोव पवित्र नांवांक आमी मान दितां आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. ह्या जिवितान ताची गोडसाण चाखूंक, दादोशी जावंक आनी स्वर्गार तुज्या आमच्या बापाच्या घरा ताणें बासायलोली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती जोडूंक आमकां पावय म्हूण आमी मागतांव. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. मोडण्यांच्या पुस्तका वेले वचो. सर्वेश्वराच्या हातांत राजाचें काळीज वावत्या उदका सारके, आपणाक जायते वाटेन तो तें वळटा. मनशाक आपणाची चाल नीती दिसत, थोरे काळजांचो ताव घेता तो सुबेस्पर. सुगुणी आनी नितीचें जिवीत योजना परस सुबेस्पराक अदीक मानता. मेजासयचे दोळे, गर्विश्ट काळीज, खोट्याची दिवटी, हें सगलें पातक. मेहनत घेवन वावर करप्याच्यो येवजण सगळ्यो फळां बरयत. उतावळायेन वावुरतोल्याचो सगळो वावर निर्फळ. फोटकिरे जिबेन गिरेस्तकाय पूण जावचें म्हणल्यार मरणा पाटल्यान धांवतोल्यांचें उपतें पळखेपण. खोट्या मनशाचो आत्मो वायट आशेता, तो पेल्याक दोयाळ दोळ्यांनी पळयना. मुस्कुऱ्यो करप्याचेर कांस पडटा तेन्ना साद्या मनशाक जाणवाय मेळटा. जाणार मनीस शिकोवन घेता तेन्ना ताजी जाणवाय वाडटा. जो प्रमाणीक तो कोट्याचें घर चोत्रायेन पळयता आनी कोट्याक तो निसवणटणाक पावयता.
जो दुबल्याच्या उल्या कान बेरे करता तो आपणूय उलो करतलो आणि ताचे कोण आयकोचो ना. देवाचे उतर ए देवाचे होडकार आमचो जबाब जातलो तुझ्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन वर सुरवेस परा म्हणया तुझ्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन वर सुरवेस परा. नितळ निर्मळ जिवीताचे सुरवेसपराची समूत सांबाळटात ती खरेंच सुकेस. तुझे कायदे कशे पाळचे ते म्हाका दाखय आनी तुजी वचोऱ्या मनान गळोवन नियाळतलो. जबाब तुजे आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन वर सुरवेसपरा. विश्वासीपणाची वाट हांवें विंचून काडल्या तुजेच निवाड्याक आशेता म्हजे काळीश. तुजी समूत सांबाळूंक म्हाका शिकय आनी सगळ्या काळजान हांव ती पाळतलो. जबाब तुजे आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन वर सुरवेसपरा. तुजे आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन वर तांचेर आसा म्हजो संतोश. तुजी समूत विश्वासीपणान सांबाळतलो सदांकाळ नित्य काळी. जबाब तुज्या आज्ञाच्या मार्गान म्हाका चलोवन वर सुरवेसपरा. उद्गाराक उबे रव्या. देवाचे उतर आयकतात आणि पाळतात ती सगळी सुभागी. सुरवेसपर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूक मेळूंक ताची आवय आनी ताची भाव भयण पावन चल्ली. लोकांची खेट आसली देखून ताचे सरशीं तांकां लागीं येवंक जायनासलें. कोणेन ताका अशें सांगलें, तुजी आवय आनी तुजी भाव भयण भायर रावल्यांत आनी तुका पळोवंक सोदतात. पूण ताणें जाप दिवन म्हणलें, देवाचें उतर आयकतात आनी पाळटात तींच म्हजी आवय आनी म्हजी भाव भयण. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. ये वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, तुमकां दिसता की जेसून आपले आवयक आनी भाव भयणीक अपमान केलो ना. तो तांकां सांगता की सगळ्या परस जिणेन देवाचें उतर आयकलां आनी पाळलां ती म्हजी आवय. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, देवाचें उतर पाळप म्हणचें कितें? तिणें दाखयलां जेन्ना आज बोडवो तिचेशी आयलो आनी तिका अशें सगळें देवाची येवजण सांगली, देवाचें उतर कळीत केलें, तिणें कितें म्हणलें जाणाय? ही आसा हांव सुरवेसपराची चाकोर्ण, जावं म्हजें सवें तुज्या उतरा प्रमाणे. म्हणटत तिणें कशें पाळलें तें? देवाक जाय पळय तशें म्हजे सरशीं देवान करचें. आनी ती कितें करूंक लागली? तर ती फकत देवाक सहकार करूंक लागली. देव सांगता पळय तें ती पाळूंक लागली. सांत येनासानूय तशेंच सांगलां, जेन्ना आमकां देवाचें उतर कितें पळय तें कळ्ळें की ना, ताची येवजण कळ्ळी की ना, 100% तातूंत आमी आमचें सगळें ध्यान मन घालूंक जाय आनी पूर्णपणे तें करूंक जाय. कित्याक तातूंत देवाची येवजण आसा, बाकीचें मागीर देव आनीक दिवंक लागता. ताका लागून आमी भितरल्यान कसली ती आमी जाणूं जावंक जाय. पयले वाचपान आमकां सांगलां, खूब सांगलेलें आसा,
म्हणटत आमचे दोळे कशे भशेन पळयतात, मिजास आसता तेन्ना ते सारके न्हय. आमचे काळीज कसलें तर निश्ठूर काळीज, ते सारके न्हय. आमची जीब कसली फोटकिरी, तसलें सारकें न्हय. आमच्यो कोरण्यो कसल्यो मस्कोऱ्यो करपाच्यो, ओ खोटेपण आमचे मदें आसा, तसलें जालें म्हणटत आमचें जिवीत सुगणी आनी नितिकायेचें न्हय म्हणटत हें आमी जाणो. तर खूब सांता भक्तांनी आपलें जिवीत देवा सोबें सारलें. आयज एक सांत आसा जाचें नांव थॉमस विलेनोवा. ताचो पांय गिरोण चलयतालो आनी गिरणीचे सगळे पयशे पळय येताले तितले तो गरिबांक वांटालो. हें पांय करून तो शिंकलो आनी तो सदांच सगळ्यांक दीत आसतालो, केन्नाच आपणाचे पळयनासलो, दुसऱ्यांक दितालो. मागीर तो पाद्री जावंक गेलो. आगोस्तीन ह्या मोटवाशी संस्थेन ताणें प्रवेश केलो आनी तो इतलो बरो शिंकलो की जाणार आसलो. तितलेंच न्हय, देवशास्त्र जाणा आसलो, बरे भशेन शिकयतालो, पूण लोकांकूय तो सोंपेपणे शर्मावान सगळें स्पश्ट करतालो, देवाचें उतर कितें आनी कशें पाळूंक जाय पळय तें. आनी लोक हे भशेन उदीक आनी उदीक बरेपणान जियेतालो. कित्याक जेन्ना आमी देवाचे उतरा प्रमाणे जियेवंक लागता तेन्ना आमकां देव भेसावन बोत्ता. जेन्ना आमी पाळिना तेन्ना आमी आमचेर ओदृश वळून घेता. आनी हे भाशेन मागीर आमी म्हणटा देव आमचें आयकना, पूण देवाचें आमी आयकता. तर मागीर कितें जालें, ताका रोखडोच प्रोविन्शियल केलो आनी तो खूब वावरूंक लागलो. ताणें मिशनांत धाडले मॅक्सिकोक आनी येरा देसांनी. हिंच्या शेंकड्यांत आसलो 16व्या शेंकड्यांत. तर तेन्ना ताणें तांकां धाडलें मिशनार कशें. मागीर कितें जालें, ताका बिशप केलो. बिशप केल्या उपरांत ताणें आपलें जिवीत एकदम सादेपणान सारलें, पूण सगळें बाकीचें पळय सारकें नीट सारकें थाऱ्यार हाडूंक जाय तें थाऱ्यार हाडलें. पयलें म्हणणें हितूं सेमिनरिस्तांक बरें शिकोवप ताणें स्टार्ट केलें. दुसरें म्हणजे अनाथांक ताणें घरां बांदलीं. ताका पयशे मेळिल्ले, थंयसर एक उज्यान एक हॉस्पिटल आसलेलें तें गरिबां पासत तें जोडून गेल्लें, तें ताणें बांदलें आनी थंयसर सगळ्या गरिबांक म्हणणें हितूं हालासरो मेळोंक लागलो. आनी हे भशेन ताणें खूब वावर केलो. ताका लागून ताचें जिवीत सारकें देवा सोबें ताणें सारलें आनी बरेपणांत बऱ्या कामांत ताणें वावरून दुसऱ्यांक ताणें मदत केली. हेच भशेन आमचें जिवीत जावंक जाय. जालेलें आसा, आमी घरांत आसतान तीं दुसऱ्यां पासत वावुरता. आपलें केन्ना चिंती नाकात, दुसऱ्यांचें चिंतात आनी देव आमकां आपल्या बरेपणान बरीत रावतलो, बेसांव दीत आसतलो आनी आमकां भितरल्यान शांती आनी बरेपण मेळटलें. केन्ना दुसऱ्यांची अपेक्षा करनाकात, हातूंत आमी चुकता. आमी बरें करूंक जाय तें करीत रावया, तें तांचेर अवलंबून आसा. आमकां देव आमचें सोबें वावुरता म्हणून ही आमकां धादोसकाय आसूंक जाय. आनी हें मनांत दर्शात तर आमी केन्नाच आमचें जिवीत तीं कंट्रोल करचीं ना, जांचे पासून आमी बरें करता पळय तीं ना. देवाचें बरेंपण आमचें सोबें व्हांवता म्हणून आमच्या कोरण्यांनी वावरांतल्यान तें पुरो. म्हजे भयणीन आनी भावनो, हें कठीण न्हय, हें सोंपें. जेन्ना आमी देवाक एकवटोन रावता, देव आमच्या सोबेंच आसा, तर आमी ताका एकवटोन रावया. सगळे जाणां आत अशें उमटेन दवरया, दोळे बंद करया. प्रत्येक सुस्कारान देव आमचे कुडींत मनांत आत्म्यांत भरोन येता. इतलो तो आमचे सरशीं आनी आमकां लागीं आसा. तर आमचें सगळें भितर हांव दितलें अंतस्करणांत ताचेर दवरया. आनी ताचेर दवरली म्हणटत तीं चिंतना भावना रोखडींच नितळ निर्मळ जातलीं. बरें पळय तें उदीक वाडटलें, वायट तें नपयत जातलें आनी ताच्या जाग्यार ताचें बरेंपण भरोन येतलें. ही गॅरंटी देवान आमकां दिल्ली आसा. ताचेर पातयून विस्वास दवरया आनी हे भशेन आमचें जिवीत जेजूक एकवटोन सारया.
आनी आतां सगल्या संवसारा पासत मागया. सोरपोदेदारा आनी काकलुत्सारा देवा, तुजे आख्य रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टवतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबात्ता. ती कोणवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस पिडा नियंत्रणा खाल येवंक, ही पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक वेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सोरशीं येता. ये पिडेचेर अभ्यास कोत्तेल्या विद्यानांक एक गुणाधीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बोरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. पेज 41 सी 31 म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोरपोदेदार देवा बापाक मानता तुसलीं जा म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. जेजूच्या आनी आमच्या भोव मोगाळ बापा, तुज्या पुताच्या नांवान आमी मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणेंच उदार मोगान आमकां बासायलां. तर ताच्या नांवान आमी भेटयता ती देणी दोयाळपणी मानून घे म्हूण आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाताव. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिन वासूया. होय, अशे आमी करूं फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोरपोदेदार आनी सासणाच्या देवा, सोरकालीन सोरताय जेजू क्रिस्ता तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. त्या तुज्या अनंत शब्दा वरवीं तुवें सगलें रोचलाय. पातकांतली आमकां सोडोवच्याक आमचो तारोक करून तुवें ताका पाठयलोय. पवित्र आत्म्या वरवीं आंकवार मारेची उदोरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो. आमचे खातीर खुर्सार आपले आत विस्तारून ताणें कोश्ट मरोन सोंसलें आनी मरणाचे जोयत व्हरून पुनर्जिवणपण उगडापें केलें. अशी ताणें तुजी खुशी पाळली आनी एक पवित्र पोरजा तुका जोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी समेस भक्तां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन एकाच ताळ्यान आमी गायता. पवीत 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 दोलबारांचो सर्वेस्पर तूं, सोर्ग आनी संवसार बोला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका सोय, उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्रत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिस्तांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच
जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ते आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणले, तुम्ही सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी साशणीक खरोराचें हें रोगत. पातकांचें बोक्सण मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशे पासत तें वारोवतलें. हें म्हजे उगडा साक करात. बावळताचो गूट परगोटुया सोम्याचे सोदोशे मरण मी समरक्त तुझे मन जीवन पण मी परगट तुझ्या कमी बापा. जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणी उगडास करता. आनी वो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रोगत शेवतल्या आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या उर्मी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले ज्यो पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा, आनी सगले याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बोरवासो दुर्मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणींची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या सोमेस्तांक तुजें पोरजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची दोया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाचे माये सांगाती तुजे पोती बाग्योन झुजे बाग्योन दोर्म दूत आनी सर्वकालीन तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ठांय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर्पोदेदार बापा सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. जेजून शिकयलां ते आमी मागणें जाणो आनी आमी तें पाळटाय बी. तर ह्या वेळार सगल्यांक आमी आमच्या काळजांत दवरया जाणें आमचे कडेन मागण्याची विनंती केल्या. जी आमकां बरेपण दाखयतात देवाचे येवजणे प्रमाणे जिवन आमकां बरेपण उतरांनी कन्यांनी दाखयत आसा तांकां सगल्यांक आमी आमच्या मागण्यांत दवरया. आनी जेजूक एकोठोन आतां म्हणया, आमच्या बापा सुर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खोशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशींच आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताणें पुडोंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सुर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस काय आमकां दी. सुर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवणार जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवचन उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासांच्या सासां. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणले आनी आतां आमकां सुराजेर आसलेल्यांक तूं म्हणटाय, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावळताचे दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकोटान सांबाळ जो जियेताय राजोड चलयताय सासणाच्या सासणांक. जेजूची शांती सदां खाल तुमचे सव्या आसूं. जेजूक एकोठोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाचे शेलये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली संवसाराचे पाप काडटा. ती शेलयेचे जेवणाक पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना.
पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी अत्मीकपणे शेवंक हे मागणें म्हणून आमी ताका आमच्या काळजांत स्विकारया आनी ताचें उतर पाळूंक आमी ताची हें कृपा मागया. म्हज्या जेजू, भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तू बरोस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांक शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून अत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूत आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवट्टा. तुजे सरशिल्लो कडसरूंक म्हाका केदींच दिवं नाका. आमेन. पेज 47 D2. दुनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें दितलें. तुवें तें म्हाका दिलां, तुकाच तें हांव दितां. कित्याक तें सगळें तुजें, तुजे खुशे पोरमणें तांचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी, इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. प्रितिवोन बापा, तुज्या पुताच्या नांवांक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडची म्हूण तुवें येवजिलें. ह्या तुज्या मोगाचे येवजणे पासत ओ दिनवासणेचो योज्ञ समरंभून जेजूच्या नांवांत आटापलोली तुजी सडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागतां. जेजूचें नांव घेवन ह्या संस्कारांत जिवे जिवंक आमकां फावो कर आनी मरना मरताना तेंच नांव विस्वासान उच्चारून स्वर्गार तुका सासणांक वाखाणूंक आमकां पावय म्हूण आमी प्रार्थतांव. त्याच तुज्या पुता जेजूचे नांवेन. आमेन. भयणीन आनी भावनो, तुमकां देवान सगळी गोठाय दिलेली आसा. तुमी विस्वासान बरवाशान जेजूक तुमच्या काळजांत स्विकारला आनी ह्या भावार्थान तुमकां सगळें बरेपण सगळीं देणी तो फाव कोत्तलोच, पेकोवणी तुमकां दितलो. इतलोच भावार्द जाय आमकां. आनी तुमचे कडेन आसा म्हणटत आतां आशिर्वाद घेवया आनी सगळ्यांचेर हो आशिर्वाद चिंपडूंक आमी तयार जावया. सुरवेसपोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सुरपो दितात देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. भाग्योन फ्रांसिस शावेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणेची बरी खबर पोरगोटूंक देसा देसांनी तुगेलोय आनीचो जीव झरोवन मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेंत भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या जाण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासता. आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागता. जण एकल्यान आपणाक जाय तें भाग्यवंत फ्रांसिस कडेन मागचें. आमचो त्रेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजे विनोतीन ते शांती पावय म्हूण मागता.
आनी सोक्टा पासत तुझे बरोबर जेजू वरवीं पवित्रात्म्या सोवें बापाक वाकणटा हांव आमेन पेज 88 एफ 7 Cheers.